like, subscribe, and get notified. 33.64% voting was recorded till noon in the CCP elections being held on 11th March. Two wards recorded highest percentages, or Ward 1 recorded voting percentage of 41.28% and Ward 12 recorded voting percentage of 41.24%. Ami Panjikar panel expressed hope of winning majority of the seats, since they argued that Panjim needed a change. डेफिनेटली हांव आतां सबन पणजे भोंवला, तालिगांवचे जे वॉर्ड आसा थंय भोंवला. देर इज डेफिनेटली अ वेव टुवर्ड्स चेंज. आनी तुमी सगळे जाणा की द रिजन फॉर दॅट जे फाटल्या 5 वर्सान पणजे शहराक सोंसचें पडलां पळय न्ही, पण आमी एक 180 वर्साचें शहर हें. वी आर अ हेरिटेज सिटी, 180 years ओल्ड. 180 वर्सां आमी ह्या शहराक राखलें. पूण फाटल्या 5 वर्सान जे स्मार्ट सिटीच्या नांवार हे बाबूस जनता पार्टीच्या पॅनलान जी हाजी दशा केली पळय न्ही, ते म्हाका दिसता सगळ्या पणजेकारांक सामकें दुख्ख जालां आनी राग आयिल्लो आसा. आनी ताजें उत्तर दिवपाक तुमी पळयलें आज सकाळच्यान रिकॉर्ड वोटींग चालू आसा. सो डेफिनेटली जशें सांगलें, देर इज अ वेव फॉर चेंज आनी इट इज अ वेव टू सेव पणजे फ्रॉम दीस पॅनल. तुम्ही जायते इशू काडला, पार्किंग म्हणा आनी हेर इशू, सो ते कशें पळयतात तुमी आतां? ना, इशू भरपूर आसा. जशें सांगलें, एक तर स्मार्ट सिटीन सिटीची सामकी वाट लायली. दुसरें म्हळ्यार कॅसिनोचो इशू आमी घेतलो येदो व्हडलो. कितलेशेच इशू पळयात. कला अकादमी वाट लावन उडयली. आतां हांवें आत्तां पोस्ट केला एक जुंता हावस, वीच इज द आयकॉनीक बिल्डींग ऑफ पणजे. जुंता हावस आतां रिडेवलपमेंटाक दिता. सगळे जाणा की जुंता हावसाच्या टॉप फ्लोरार एक एसोसिएशन ऑफ फ्रेंड्स ऑफ एस्ट्रॉनॉमी म्हणजे एक एमेच्युअर ऑब्जर्वेटरी आशिल्ली. बाब पर्सिवाल नोरोनान ती फावंड केल्ली. आनी भुरगीं जावं जाणटी जावं वी गो देर एंड वी म्हणजे आमकां लिटरली अंतरिक्षान पळोवपाक मेळटा अशें तांणी थंय ऑब्जर्वेटरी सुरू केल्ली. ती आतां ऑब्जर्वेटरी भायर मारल्या आनी जो रिडेवलपमेंट प्लॅन आसा जुंता हावसाचो, टॉप फ्लोराचेर कॅसिनो दवरला. सो ह्या स्तराचेर पाविल्ले. सो तेच म्हणटा हांव कितें की दीस इज द फ्युचर ऑफ पेंजीम. आज जर आमी सारकें वोटींग केलें ना जाल्यार पणजेन सगळ्या गोंयकारांक आनी पणजेकारांक भायर उडयतले आनी कॅसिनो भरून उडयतले. सो मेजॉरिटी विन्स तुमचे पॅनल येता म्हणटलें 100% मेजॉरिटी येतली. आमचो मेयरूय जातलो आनी फुडलीं 5 वर्सां जी बरी कामां जावंक जाय आशिल्ली पणजेन ती जातली अशी म्हाका खात्री आसा. लोकांचो आमी पणजेकर पॅनलाकूय भरपूर असो पाठिंबा आसा. लोक फोन करून हें करतात की आमकां हें आसा म्हणून. सो आतां वोटींग करून आमी आत्तां आयिल्ली आसा. तुमच्या पॅनलान मीन्स जायते विशय काडला, ते म्हणून कॅसिनो म्हणा वा पार्किंग इश्यूज काडला, सो ते कशें पळयता तुमी? हो जो विशय हे जे आमच्या पॅनलान जे विशय काडला हे आमचे पणजेचे जे कॉमन सिटीजन आसा हांकां सगळ्यांक पिडपी आनी सगळ्यांक त्रास जावपीच विशय आसा. आमी जेन्ना पळय डोर टू डोर कॅम्पेनिंगा खातीर भोंवतालीं तेन्ना आमकां प्रत्येक सिटीजना कडल्यान हे विशय आयिल्ले आसा की आमकां ह्या विशयां खातीर आमकां इतले त्रास जाता. आतां तुमी म्हणटली तो काय एरिया हांगा कॅसिनोचो कितें त्रास जाता, जाल्यार आमचे एरियेंतले जे लोक आसा तांचे जे सिटीजन आसा, रेजिडंट्स आसा, तांची ऑफीस एस्टाब्लिशमेंट्स, तांची शॉपां सगळीं पणजे मार्केटान आसा. आनी कॅसिनो खातीर पार्किंग म्हणा मेळटा तशें जाता, वा मागीर रातच्यो बियरीच्यो बाटल्यो वा कितें कितें जे सगळे तांच्या शॉपां कडेन हें करता ते सगळ्याचे त्रास सगळ्यांकूच जाल्ले आसा. सो हे जे आमी आतां विशय काडल्यात ते जेन्ना आमी रावंड घेतालीं वा लोकांक मेळटालीं तेन्ना लोकांनी जे आमकां सुचयले तेच विशय आमी घेवन फुडें सरता. आनी हे विशयांचेर एक बरें सोल्युशन दिवपाक आनी एक बरी सगळ्यांक जाय तशी सगळ्यांच्या सिटीजनांनी कॉर्पोरेटर ऑर कॉर्पोरेशन ऑर CCP एंड सिटीजन हांचे दोगांच्या कोऑर्डिनेशनान एक बरी पणजी दिवपाचो प्रयत्न आमचो चालू आसा.